ऑर्गेनिक प्रोटेस्ट चालू आहा. आमचे पार्टीन आम आदमी पार्टीन आमचो कन्व्हिनर नॅशनल कन्व्हिनर अरविंद केजरीवाल बाबान सगळ्यांक कळीत केला की आमचो फूल तेंको हे भुरग्यांक आहा म्हणून. सांगपाची गजाल म्हणून जाल्यार फाल्यां मडगांव एक प्रोटेस्ट आहा म्हणून जाहीर जाला. होली स्पिरीट टू लोया मैदानार आमची विनंती आहा की सगळ्या युथान दुसरे पार्टीनी दिस इज ए पॉलिटिकल मुवमेंट विच द जेनजी इज टेकिंग फॉरवर्ड. आमच्या पार्टीचो तेच भाशेन हांवूय एक पेरंट आमचे भुरगे आहा आमचे भुरगे शिकता. सो एज पेरंट्स एवरीबडी शूड कम टुगेदर सपोर्ट दिस मुवमेंट. There is no compromise on Dharmendra Pradhan's resignation. There should not be any compromise because accountability has to be fixed. And the youth has raised the correct demand that Dharmendra Pradhan has to resign. आज केंद्र सरकार आणि गोंय सरकार हो इशू फक्त ताजो नॅरेटिव्ह मॅनेज करपाक प्रयत्न चल्लो. तांकां कसलेच खरे हो इशू रिजॉल्व करपाचो कसलीच तांची मनशा ना, कसलोच तांचो इंटेन्शन ना. जेन्ना प्रधानमंत्रीन एक ट्वीट केलो की आमी फास्ट ट्रॅक कोर्ट्स करतले, जशें मॅडमीन सांगलें कोणेच ताचेर विश्वास केलो ना, ते लोकांच्या गळ्यान सकयल वचूंकच ना. मागीर रातचो एक सेल्फी व्हिडिओ केलो प्रधानमंत्रीन सांगपाक की आमी एक नवो कायदो हाडटा म्हणून. पूण हो कायदो सुद्दां कितें करतलो कायदो, कित्याक जशें मॅडमीन सांगलें 2024 हो एक व्हडलो स्कॅम जालो. आनी तेन्ना जेन्ना पार्लमेंटाच्या सेशनांनी खासदारांनी हो इशू काडिल्लो तेन्ना नरेंद्र मोदीजीन हो स्टेटमेंट केल्लो. तुमकां ताजो व्हिडिओ मुद्दम हें करता. तो म्हणता पहले ही बहुत कड़ा कानून बना चुकी है हमारी सरकार आणि नीट के मामले में लगातार गिरफ्तारियां हो रही है. ही 2024 ची खबर. आणि 2024 जो लीक जाल्लो ताजो मॅडमीन जशें सांगलें तुमकां त्या मनशाक आज सीबीआयन क्लीन शीट दिली. सो कसलो तुमचो फास्ट ट्रॅक कोर्ट, कसलो तुमचो कायदो, कोणाक तुमी फटयता? तुमकां हातून कसलोच रिझोल्युशन करपाचें ना, कित्याक डायरेक्ट हे पयशे आमकां दिसता की आतां तुमचेच कडेन येता म्हणून. आज म्हाका दिसता प्रधानमंत्रीचेर विश्वास दवरपाक खूब कठीण जाल्लें आसा. ज्या तरेन हे परत परत फटींग विधानां दिता, फेक प्रॉमिसीस दिता आनी फक्त नॅरेटिव्ह मॅनेज करपाचो प्रयत्न करतात. काल सुद्दां कॅबिनेट मिटींग जाली. आमकां दिसता कितें तरी एक बरें व्हडलें डिसिजन जातलें जे इतले युवक मागता. कॅबिनेट मिटिंगान कितें डिसिजन जातलें? सगळ्या मंत्र्यांनी इंस्टाग्रामाचेर रिलां सोडपाची. अरे बाबा कितें चल्लां तुमचें? कसली फकाणां चल्ल्या तुमी? खंयच्या लेवलाचेर तुमी चिंततात म्हाका कळना. आज देशाचे युवक थंय रस्त्यार इतले दीस तुमचे कडेन एक मागणी मागता सादी की फक्त मंत्र्याक रिजायन कर म्हणून. तें सुद्दां तुमचे कडेन जालें ना. खंयचेच काम शिक्षणाच्या ह्या सरकाराचेर करूंक ना. नरेंद्र मोदी हो तोच प्रायम मिनिस्टर फाटल्या गुजराताच्या इलेक्शन जेन्ना आम आदमी पक्षान एज्युकेशन एक त्या इलेक्शनाचो मुद्दो केलो तेन्ना प्रधानमंत्री हांगा थंय धांवपाक लागलो दाखोवपाक की आपणे शिक्षणाचेर कितें तरी काम केलां म्हणून. ताजे कडेन 30 वर्साच्या कार्यकाळान एक स्कूल दाखोवपाक शकलो ना की आपणे शिक्षण बरें केलां म्हणून. ताका एक फेक फ्लेक्स असले प्रिंटआउटाचे एक टेंट करून 4 भुरग्यांक बसोवन एक फोटो काढून दाखोवचो पडलो की आपणे खंय तरी शिक्षणाचेर काम केलां म्हणून. ही हॅड टू शो अ फेक स्कूल ड्युरिंग द लास्ट गुजरात इलेक्शन आफ्टर रुलिंग गुजरात फॉर 30 years. कांयच शिक्षणाचेर ह्या मनशान काम केलेलें ना. हाका शिक्षणान केन्ना काम करपाक कळना आनी फुडें काम करपाचें ना. वायट दिसता की गोंयान सुद्दां डॉक्टर प्रमोद सावंत जी स्क्रिप्ट सेंट्रलाच्यान धाडटा तो हांगा पोपट कसो ती स्क्रिप्टाचो एक व्हिडिओ करून तुमकां दितात आनी लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न करता. जशें बाब नॅशान सांगलें तुज्या नांवाच्या समोर दोतोर आसा मरे. You are a medical professional, the same medical professional for which NEET has to be answered. तू एज्युकेशन मिनिस्टर मरे. शिक्षणाचे तुझ्या हातान आसा. एज अ डॉक्टर एंड एज अ एज्युकेशन मिनिस्टर तुवें हो इशू सिरियसली घेवंक जाय आशिल्लो. तू सगळें तुजें शिक्षण आनी तुजी दोतोरकी तुवें विसरून गेला आनी आज तू नरेन सावयकर सारके जे विधान केले ताका सुद्दां डिफायन करपाक भायर सरिल्लो आसा. शेम ऑन डॉक्टर प्रमोद सावंत.
सो आम्ही मागता की तुम्ही या देशाच्या लोकांक फटोवपाचे बंद करात, देशाच्या युवकांक फटोवपाचे बंद करात. धर्मेंद्र प्रधानाक रिजायन करचेच पडटले आणि नरेंद्र सावयकाराक माफी मागचीच पडटली. आज बीजेपी पूरे आख्खे इंडियाभर म्हणटा की बीजेपी इज डुईंग व्हेरी वेल, बट नाव द यूथ नोज what BJP is doing. BJP had told many promises, but everyone knows what promises they had promised and now what they are doing. तशेंच आज जायते भुरगे जेन्ना नीट पेपराचे एग्जाम आन्सर केल्ले तेमगेली सेट ऑफ पेपर्स वेर चेंज, ऑप्टिकल मार्क रेकॉग्नायझेशन म्हणलें. आज हांवें एग्जाम केल्ली जाल्यार म्हाजो पेपर तेका 3-4 दिसांक मार्क चेंज जाल्यात. बीजेपीच्यान सारकी नीट एग्जाम कंडक्ट करपाक जायना आनी बीजेपी इंडिया कशी सांबाळटली, हेजेर आमकां उलोवपाक एक लॉस दिसता. आज आमी गोंयाक CM डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटात, पूण डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटात. डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणे तेच टायमार गोळे नीट एग्जाम आन्सर दिल्ली आसतली. भुरग्यांक कितले त्रास पडटाले ते त्रासाचेरूच आज हेच डॉक्टर प्रमोद सावंतान आज युथाक सांगपाक जाय आसलें स्ट्रगल हांवें तशें काडलें पूण आज तुमगेलें हें. पूण आज हिंगाच तरी चोरी जाता, हिंगाच तरी असले अनवॉन्टेड थिंग्स आर हॅपनिंग. देन हाव वी कॅन हॅव फेथ ऑन BJP in future thing. BJP is not taking anyone's youth are not in confidence with BJP because now BJP is afraid of youth. BJP's are anti-national party. युथाचे तेणे अजून कांयच बरें केलें ना. तशेंच आतां नरेंद्र सावयकारान आमकां म्हणली एक वाळटी म्हूण. म्हाका दिसता नरेंद्र सावयकाराच्या घरांत चडशी वाळट्यांचे प्रॉब्लेम आहा. तेणे अजून टर्मिटेक्स त्याच्या घरांक मारला दिसता म्हाका. कित्याक यूथ आज तेकाच वोट मारतात आनी यूथ तेकाच वोट मारून आमी फोंडाक पडटात. हेच आतां नरेंद्र सावयकार बीजेपीचे कार्यकर्ता वयतले युथाक सांगपाक आमकां वोट मारात म्हूण. पूण अशें करून तरी ते आमकां युथाक तरी अशें करून वाळटी या आनी कितें म्हणटात जाल्यार युथाचेर विश्वास कसो उरतलो तेमी आनी आमी तेमचेर कितकोन विश्वास दवरतले. आज वयता थिंगा प्रोटेस्ट, सगळे कडेन स्कॅम, युथाक अनएम्प्लॉयमेंट, सगळे अनएम्प्लॉयमेंट आसा. यूथ शिकतात, बेकार भुरगे आसात. नाव हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट? ओन्ली BJP. जॉब फॉर स्कॅम सगळे जायत आसात. लोक आमचो पाड पडटा, गोंयकाराचेर आतां विश्वास ना. प्रायवेट जॉबाक लागून वयता जाल्यार मार्कशीट पळयतात आनी दितात, पूण तेजेरूच आमकां कांय फायदो ना. तशेंच हांव सांगोंक सोदतां प्रमोद सावंतान सांगपाक जाय आसलें एक कंडेम करपाक जाय आसलो की तेणे कितें स्टेटमेंट वाळटी, पूण तेणे अजून युथाक वाळटीच म्हूण दवरना. तेणे सॉरी जावपाक जाय आसलें. तोच प्रमोद सावंत तरी खरो चीफ मिनिस्टर आनी गोंयकारांचो तरी युथाक तरी सपोर्ट करता. तेणे तेजे BJP वायस प्रेसिडेंटाक नरेंद्र सावयकाराक सांगपाक जाय अपॉलॉजी दी म्हूण. आनी तशेंच आमी तेंचेर कंप्लेन फायल केल्ले आहा, हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आनी तोच तर युथाक तरी सपोर्ट करता प्रमोद सावंत. तूंय तेजेर फायल कर. युथाक अशें नांव दिनाकात. युथाक अशें नांव दिलें जाल्यार युथाचो कॉन्फिडन्स सगळो काबार जावन वयतलो. तूं तरी युथाक तरी सपोर्ट करता. यू टेक एक्शन अगेन्स्ट देम. यू टेक एक्शन अगेन्स्ट इन द पार्टी और आउटसाइड द पार्टी सो दैट वी कैन हैव समथिंग ऑन दैट. थैंक यू. सावंत जी ने कल बीजेपी की सेंट्रल गवर्नमेंट का धन्यवाद किया. कहा है आपने नीट का एग्ज़ाम बहुत अच्छे से लिया, कहा है मार्किंग बहुत अच्छे से करी. उन्होंने कहा है आपने फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाकर बहुत अच्छा किया. मैं प्रमोद सावंत जी से ये पूछना चाहती हूँ, हर साल नीट का पेपर लीक हो रहा है, क्या बीजेपी गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा किया? आज तक एक भी पेपर लीक करने वाले को सजा नहीं हुई. बीजेपी सरकार ने बहुत अच्छा किया. और सबसे बड़ा सवाल, फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाए जा रहे हैं, लेकिन फास्ट ट्रैक कोर्ट तो तब एक्शन लेंगे ना जब सरकार उन्हें चार्जशीट करेगी, जब सरकार किसी पे आरोप लगाएगी, जब सरकार की एजेंसीज उनके खिलाफ कोई एविडेंस ढूंढेंगी. जिस दिन मोदी जी ने फास्ट ट्रैक कोर्ट का अनाउंसमेंट किया, उसी दिन 2024 के नीट लीक के मास्टरमाइंड जाने वाले संजीव मुखिया को मोदी जी की CBI ने क्लीन चिट दे दी. तो ये बिल्कुल साफ है
कि ये फास्ट ट्रैक कोर्ट बिल्कुल फर्जीवाड़ा है। मैं आपको संजीव मुखिया के बारे में बताती हूँ। 2024 में नीट पेपर लीक हुआ, देश भर में हाय तौबा हुई, तो संजीव मुखिया को अरेस्ट किया गया। संजीव मुखिया को 2 महीने के अंदर अंदर बेल मिल गई। कैसे? क्योंकि मोदी जी की सीबीआई ने चार्जशीट ही नहीं फाइल किया। संजीव मुखिया जो नीट पेपर लीक का मास्टरमाइंड था, उसको डिफॉल्ट बेल मिल गई। क्या फायदा होगा फास्ट ट्रैक कोर्ट का? फास्ट ट्रैक कोर्ट क्या करेगा अगर जो एजेंसी जांच कर रही है वो चार्जशीट ही नहीं फाइल करती? और आज आयरनी देखिए कि एक तरफ अनाउंस किया जा रहा है फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाएंगे और दूसरी तरफ संजीव मुखिया को क्लीन चिट दी जा रही है। अगर सीबीआई क्लीन चिट दे देगी आरोपी को, तो फास्ट ट्रैक कोर्ट क्या करेगा? आज देश के युवा, पूरा जेन जी सड़कों पे उतरा हुआ है। जंतर मंतर पे रोज 20,000, 25,000, 50,000 लोग हैं। कल कलकत्ता की सड़कों पे लाखों लोग थे। पूना में, नासिक में, नागपुर में, इंदौर में, गोवा में, कल मापसा में शाम को प्रोटेस्ट हुआ है। आज पूरे देश भर में जेन जी सड़कों पे उतरा हुआ है और उनकी एक ही मांग है कि धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा होना चाहिए। मैं प्रमोद सावंत जी से पूछना चाहती हूँ, इस पर टिप्पणी करें, क्या धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा देंगे या नहीं देंगे? धर्मेंद्र प्रधान एजुकेशन मिनिस्टर हैं, सारे स्कूल कॉलेज के जिम्मेदार वो हैं। किसी भी स्कूल या किसी भी कॉलेज में आप एक बार फेल होते हो तो आपको सेकंड चांस दिया जाता है। आप सेकंड टाइम फेल होते हो तो आपको कहा जाता है चलो बेटा स्ट्रीम बदल लो। जब आप तीसरी बार फेल हो जाते हो, आपको स्कूल या कॉलेज से निकाल दिया जाता है। बताइए सही कह रही हो ना? ऐसा ही होता है। 3 बार फेल होने पे फिर से उसके बाद मौका नहीं मिलता। धर्मेंद्र प्रधान जी अनगिनत बार फेल हो गए हैं। हर साल नीट का पेपर लीक होता है, टेट का पेपर लीक होता है, सीबीएसई में मार्किंग गलत होती है, हर साल सीयूईटी के पेपर में मैल एडमिनिस्ट्रेशन होती है, कभी टाइम से नहीं शुरू होता, कभी उसका रिजल्ट लेट आता है, एडमिशंस लेट होती हैं। जो आदमी बार बार फेल हो चुका है, मोदी जी उस आदमी को क्यों बचा रहे हैं, इसका जवाब मोदी जी को भी देना पड़ेगा और प्रमोद सावंत जी को भी देना पड़ेगा। हाँ मैडम, 10 साल और 1 कोटी का फाइन है बोलिए। प्रधानमंत्री एनटीए से सारे कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को हटा रहे हैं। जो उनका बॉस है, जो 1 नहीं 2 नहीं 10-10, 20-20 पेपर में फेल हो चुका है, धर्मेंद्र प्रधान को क्यों नहीं हटाते हैं? जो नीचे के ऑफिसर हैं, आपका ये जो छोटे लेवल के, जो नीचे के लेवल के ऑफिसर हैं, उनको स्केपगोट बनाया जा रहा है। छोटी मछली को आपने पकड़ लिया और बड़ी मछली को छोड़ दिया। आज जो इस देश का जेन जी है, वो मंत्री की अकाउंटेबिलिटी चाहता है। हम वोट वो एनटीए में काम करने वाले क्लर्क को नहीं देते हैं। हम अपना वोट पार्टीज को देते हैं, जिससे लोग मंत्री बनते हैं, जिससे लोग प्रधानमंत्री बनते हैं। और जिनको अगर हम वोट देते हैं वो फेल होते हैं तो उनको अकाउंटेबल होना पड़ेगा। धर्मेंद्र प्रधान को जाना पड़ेगा और जो भी मंत्री बार बार फेल होगा, हर मंत्री को जाना पड़ेगा। मोदी जी को पता होना चाहिए जनता ने वोट दे के भेजा है, वो राजा महाराजा नहीं है कि भगवान से अधिकार लेके आए हैं राज करने का। जनता की वोट से प्रधानमंत्री बने हैं, इस जनता के प्रति उनकी जवाबदेही होनी पड़ेगी। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।